आसा आनी आमचे खुबशे इंटरनॅशनल टुरिस्ट हांगा आयज अरायव जाल्लेले आसा. खूब खुशी भोगता कित्याक हालींच एक म्हयन्या पयलीं हांगा डॉमेस्टीक क्रूज स्टार्ट जाल्लो आनी तेन्ना सगळे जाण आमचे आख्खे मोर्मुगांवचे लोक एकठांय येवन सगळ्यांक वॅलकम करपाक लागून हांगा येयलेले. तशेंच आमचे जे युनियन आसा मुरगांवचा राजा टॅक्सी युनियन तेंच्यांनी हो फुडाकार घेवन हे सगळ्यांक लोकांक आमचे जितले मुरगांवचे टॅक्सी भाव आसा तांकां सगळ्यांक हांगा एकठांय करून आयज हांगा जे पॅसेंजर येतात जे टुरिस्ट येतात तांकां रिसीव करपाक लागून येयलेले आसा. खूब खुशीशी गजाल म्हणटा ती आयज जी फस्ट इंटरनॅशनल क्रूज येयलेलो आसा शीप येयलेली आसा आनी जे गॅस्ट आयज आमच्या गोंयांत येयले आसा स्पेशली आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन मोर्मुगांवान आयज ते लँड जाल्लेले हांगासून ते आपले गोंय भोंवपाक वयतले पळोवपाक वयतले. सो हांव मागता कितें आमी सगळे जाण हांगा मेळून आयज फक्त तांकां एक वॅलकम करपाक एक रिसीव एक आमची संस्कृती प्रमाणे तांकां आमी एक रिसीव करपाक येयला आमची गोंयची आयडेंटिटी तेज्या लागून आमी थोडेशे प्रोग्राम दवरलेले आसा हांगा आमचे ढोल ताशाचे शो दवरलेले आसा तांकां वॅलकम करपाक लागून आमची बाकीची मुरगांवची सगळीं बायलां तांकां ट्रॅडिशनल वेयान वॅलकम करपाक लागलेले आसा. आयज जितलो हांगा आमचे मोर्मुगांव पोर्टाचे ट्रू जे आमचे शिप्स येतले इंटरनॅशनल शिप्स तितलो आमकां आमच्या फुडें जनरेशनाक आनी स्पेशली आमच्या टॅक्सी भावरांक हेजे भितर चडांत चड बेनिफीट मेळटलो. हांव मागता कितें हेन फुडें सुद्दां अशेंच ते आमचे क्रूज जे आसा इंटरनॅशनल क्रूज येवचे कित्याक आयज परेन हे एन्युअल इयराक लागून ऑलमोस्ट म्हाका दिसता डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल धरलेले एक 65 शिप्स येवपाची आसा. सो हेज्या लागून आमकां दिसता लोकली आमचे स्पेशली आमच्या मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएंसीचे लोकांक हेज्या भितर बिझनस मेळपाची चड चान्सीस आसा. एक जी आतां ही बोट येता ती डॉमेस्टीक जावं जाल्यार इंटरनॅशनल सकाळची येता सकाळची लागता सांजची रिटर्न वयता. हार्डली तांकां एक म्हाका दिसता एक 6 ते 7 वरां मेळटा तांकां भायर सरपाक 6 ते 7 वरां खंय म्हूण वयतले सो लागीं लागीं खंय भोंवन येता. सो एक्चुअल आमकां गोवा तर तांकां भोंवंक जाय जाल्यार 1-2 दीस जाता. आमी बाकी कडेन पळयता इंटरनॅशनली जी क्रूज वयता ते एकेका कंट्रीन 2-2 दीस 3-3 दीस रावता. सो अशें आमी तेंचे कडेन डिमांड केलेलो आसा की स्पेशली आमचे जे हांगा पोर्टान येतले हांगा सुद्दां तेंच्यांनी 1-2 दीस 3 दीस तेंच्यांनी शीप होल्ड करची त्या प्रमाणे लोकांक जे गॅस्ट आसा तांकां सगळ्याक गोंयभर भोंवपाक मेळटले बाकीचे गोंय एक्सप्लोर करपाक मेळटले तांकां खूब गोंया बद्दल प्रेम आसा आमचे टुरिस्टांक जे टुरिस्ट हांगा येतात इंटरनॅशनल टुरिस्ट जावं डॉमेस्टीक बट हे तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा ही इंटरनॅशनल शिपा कडेन न्हू इवन डॉमेस्टीक जी येता पळय ती सुद्दां सकाळी येता सांजची वयता. सो हेजे भितर मेळना. सो जे गोवोरमेंटाचे जे विचार आसा म्हाका दिसता 1-2 दीस या 3 दीस हॉल्ट हो कंपलसरी आनी हो जावचो तेज्या लागून लोकांचो बिझनसूय वाडटलो. सो तेज्या लागून हो बेनिफीट जावंक शकता. सो म्हाजे तें दिसता कितें हांगा हो हॉल्ट जावचो म्हणून. अजून पर्यंत आमचे जे विचार दिलेले आसा आमचे गोवोरमेंटान स्पेशली आमच्यो गोंयच्या मुखेलमंत्रीन सांगलेले की आसा हे जे आमचे मोपा एअरपोर्ट आनी जो दाबोलीम एअरपोर्ट आसा हो दाबोलीम एअरपोर्ट थंय उरतलो आनी हे जे आसा बाकीची फ्लायट जी आमची येताली हांगा रेगुलर येताली ती तशीच उरतली तेज्या भितर खंयची शिफ्ट जावपा ना म्हणून आनी तेज्या लागून आमी दुसरी वे आवटूय फायंड करता कित्याक आयज आमचो हो दर जो आयज क्रूज टर्मिनल जाता न्यू इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल जो फाटल्या दिसांनी आमचो सेंट्रलाचो शिपींग मिनिस्टर बीन तेणें इनॉग्रेट केल्लेले ते फावंडेशन घातलेले आसा. सो फाल्यां हांगा जर इंटरनॅशनल क्रूज जर बोटी येवपाक लागली फाल्यां जर हजारांनी बोटी हांगा येवपाक लागली म्हाका दिसता इक्वली तितलोच बिझनस जो एअरपोर्टाचेर जी चार्टर्ड फ्लायट येता तेजे वरसून बिझनस म्हण तितलोच बिझनस हांगासून मेळोंक शकता लोकांक. सो आमी खंय तरी रेडी रावंक जाय कित्याक म्हाका दिसता की आमच्या इतलो गोंयान जर हेजो इतलो बरो पोर्ट आनी बाकी कडेन सुद्दां पयलो जाल्यार इतलो बरो पोर्ट आमकां खंयच ना जो हांगा आसा सेफ पोर्ट आसा आनी म्हाका दिसता एकदम अशा प्लेसीस आसा जी सिनीक ब्युटी आसा हांगा आमचो किल्लो आसा सगळ्या सायडीकसून तूं पळयतलो जाल्यार अरेबियन सी आसा. सो एक ब्युटिफूल स्पॉटाचेर आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की फुडें हांगा जे आमचे बिझनस जातलो आनी जे ट्युरिस्ट येतले चार्टर आमचे क्रूज शिपी येतली ती भरपूर येतली. इंटरनॅशनल कोविडाक लागून हो फक्त आमच्या इंडियेक न्हू ऑल ओवर वर्ल्ड सगळे कडेन स्टँडस्टील जाल्लो आनी तेज्या कारणाक लागून आतां जेन्ना ओपन जावपाक लागला आनी जे टुरिस्ट आतां भायर सरपाक लागलेले एक उमेदीची गजाल कित्याक आमचे जे टॅक्सी भाव आसलेले आख्खे बाकीचो गोंयचे बिझनसमॅन आसलेले सगळे जाणांनी लॉस सफर केला ते जे स्पेशली जे टुरिझमान आसलेले जे हॉटेल लायनीन आसलेले रेस्टॉरंट लायनीन सगळीं लोकांची बंद आसलेली आयज आमचे टॅक्सी भाव बेकार पडलेले तेंचे कडेन इन्स्टॉलमेंट भरपाक लागून त्रास जाताले. बट आयज जेन्ना हे ओपन जाले आनी हो जो
फर्स्ट आमचो क्रूज स्टार्ट जाला. इंटरनॅशनल क्रूज जी शीप हांगा येयलेली आसा, एक सगळे जाण एक उमेदीन आसा की खंय तरी आमच्या मुरगांवांत बिजनस येवपाक लागलेलो आसा, एक बिजनस ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक लागलेली आसा. सो तेज्या लागून आमी सगळे जाण एकठांय येवन हो मुरगांवचा राजा टॅक्सी युनियनाच्या अंडर सगळ्यांक एकठांय हाडून हो आमी हांगा लोक जे तांकां बेनिफीट दिवंक जाय ते दिवपाचो पूर्ण प्रयत्न करता. आयज मागता आमचे सगळे लोकूय हांगा आयज परत जमिल्लेले आसा, तांकां वेलकम करपाक लागलो. आणि जे कोविडचे सिच्युएशन असले थंयसून आता आम्ही बाहेर सरलेले असा, मागता किती सगळ्यांकडे किती आम्ही असेच वांगडा एकठाय राहून जाता तितलो आमच्या गोयच्या लोकांक लागून बिझनेसची ऑपॉर्च्युनिटी मिळची. कोविड